First of all, good morning. Ketan Latikar, दोन दीस पहिले it was nice to see you on the stage along with the NDA meeting and all. पण त्याच्या पहिले तुम्ही दुसऱ्याच उलयल्ल्या मिटिंगेक दिसती पडले कशें कितें जालें? दुसऱ्यांक कांयच उलोवना. म्हाका एक पॉयंट दाखय जर हांवें दुसरें कितें उलयलां. हांवें क्लियर कट सांगलां वेन आय गेट माय ड्यू रिस्पेक्ट, माय कार्यकर्तास गेट माय ड्यू रिस्पेक्ट, वी विल बी अ पार्ट ऑफ इट. I have always said that we are part of Alliance. I have repeated Dr. Pramod Sawant's name around 100 times and 1000 times Sudhin Dholikkar's name. So I have never said that I was not good, but I have सदांच माझी एक स्टेटमेंट आशिल्ली. आपयलो जर कोणाक माझी एलर्जी जायना, जर म्हाका म्हाजो जाता तो रिस्पेक्ट मेळटा जाल्यार आमी सदांच आसतले. एलर्जी कोणाची आहा तुका अजून? ते म्हाका खबर ना, ते तुका 8 तारखेर सांगता. ओके, पण तुम्ही सारकें पळय तूं आनी दलवी के बाय सायडीच्यान बरें दिसताले अशें बराबर ना. बरें आतां तातूंत कितें आसा, तो बीजेपीचो हांव एमजीचो, अलायन्स आसा, सो आमकां सगळ्यांक मेळून काम करपाकूच जाय, तातूंत वायट कांय ना. पण एके सायडीच्यान तुमी स्टेजीर बसता आनी एके सायडीन 2-3 दीस पयलीं तुमी गार्बेजाचेर तो चालू उरतलोच इशू, तो इशूचो प्रॉब्लेम ना. पण कितें जाता, दोग जाणांच्या झगड्यान कोणा तिसऱ्याक फायदो जावपाक लागलो. सो 7 तारीख पर्यंत हांवें तो होल्डार दवरला. पीपल नो मी, माय इश्यूज ऑफ पोंडा आर नॉट गोइंग टू गेट ओवर. अंडरस्टँड वॉट आय हॅव स्पोकन फॉर साऊथ गोवा कॅन्डिडेट. You need to understand we are a part of Alliance, but that does not stop me from doing what I am doing from Ponda. You understand the part of it. I need my boys to get job. आमकां 14 भुरग्यांक पोटाक लायल्या, आमच्या प्रायव्हेट कामां जाल्या, खंयच्या भुरग्यांच्यो कितें कितें लोकांच्यो कामां आसता. परत सांगता ते जे म्हाजो लिडर सुदीन ढवळीकरान केल्ल्यो आनी दोतोर प्रमोद सावंत म्हाजी करत आहा. सो म्हाजो सपोर्ट हो पल्लवी डेपोक आहा. आनी जे तूं आतां उलयता पळय, तूं म्हाजो तिसरो प्रेस. पहिले दोन्ही प्रेसान तुका हांवें सांगलां देप्याक म्हाजो सपोर्ट आहा. हांवें ब्रँडूय म्हणलां तुका, तातूंत कांय वायट ना. तूं हांवें खंयच म्हजी स्टेटमेंट चेंज करूं ना. बट येस, नाव अंडरस्टँड वेन आय सेड रिस्पेक्ट माय कावन्सिलर्स, माय पंच मेंबर्स वर ऑन द स्टेज. ते विसरूं नाका. ते स्टेजीर आसून हांव स्टेजीर आहा, ते सकयल आसून हांव स्टेजीर ना. आनी ते हांवें तुका पयले दिसान सांगलें, ज्या दिसा तो म्हाका रिस्पेक्ट मेळ्ळो त्याच्या नंतर म्हजी पयली मिटींग सुरवात जाल्ली आहा. हें याद धर गजाल. सो युअर रिस्पेक्ट इज फॉर एवरीवन. My respect is there if my karyakarta's respect is there. If my karyakarta gets the respect, due respect, then I'm always there. So now you are focusing especially only on elections. The garbage ba magir. Understand? I am already focusing on the issues of Ponda. Just now I was at ID. I am doing my work. Issues of Ponda does not subside with this. But yes, just because the garbage issue is there, which I am going to do, we are working on, that does not mean that I don't support the candidate. So that issue remains very strongly, and there are people who have told me that once I have spoken lot of garbage issues जे लोकांकडे वचपाचे आसा, लोक जे लेबर्स वचनाशिल्ले ते वचपाक लागल्या. अजूनय 2-3 कडेन आसा जे 2-2 दीस कलेक्ट जाल्लो ना, आनी जो पडिल्लो आसा तो हांव 7 तारीख पर्यंत पाशेंच काडटा. फाल्यां भाटीकारा खातीर मागीर त्रास जालो अलायन्सा अशें म्हाका जावपाक नाका, विच इज अ व्हेरी क्लियर स्टेटमेंट फ्रॉम माय सायड. लेट मी कॉन्सन्ट्रेट ऑन गेटिंग पल्लवी डेपो द गुड लीड इन पोंडा फ्रॉम माय सायड ऑल्सो, and then later we'll see what best we can do. Okay, एके सायडीच्यान तुमी दोगी तूं आनी दलवी बराबर जाले. Any talks as far as development is concerned? Because तो काउन्सिलर ना, हांव ताका स्टेजीर मेळ्ळा. म्हजे तशे टॉक्स ना दळवी बरोबर. आमी पयर ताका स्टेजीर मेळ्ळा, खुर्च्यो अरेंजमेंट टायमार आमी एकामेका कडेन बसला. That's it. There is no talks or nothing regarding politics with me and him. So he has not approached me for Ponda, to be very frank. And I am not. I am through my leader Sudhin Dholikar and Dr. Pramod Sawant. Yes, I am in touch with Dr. I am in touch with Sudhin sir. तांच्या थ्रू आमचें काम चालू आसा. सो ओवरऑल पळयत जाल्यार कशें आहा सिच्युएशन? फोंड्या लीड मेळटली, बरी लीड मेळटली. फोंड्या भरपूर लीड मेळटली.